बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो सांत आंतोनीच्या पुंतळार या केरेकट्टेच्या पयशिल्ल्या जाग्यार आमी आसा आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आनी तशेंच नव्या सोल्ल्यांत पळयता देव ताची महिमा दाखयता आसतना नावार्दीक जागे विंसिना ह्या नावार्दीक मनशांक तो विंसिना बदलाक सादे जागे साद्या मनशांक तो विंसता आनी तांचे मुखांतर ताची महिमा तो परगट करता थंडी जावन हो जागो तसलोच एक जागो सादो जागो पयशिल्लो जागो हांगासर क्रिस्तांवांचें हजळपण ना आमकां आसचीं कुटुंबां म्हळ्यार केवल 10 मात्र आनी मेजून तातूंत आसचे जण कितले की म्हळ्यार 25 ते 30 जाणां मात्र हांगासर आसात फिरगस घरां म्हणली पूण हांगासर मंगळारांचें जावं पुरो फेस्ताक जावं पुरो आयताराचें जावं पुरो आनी हेर दिसांनी जावं पुरो येवसो जाणांचो संख्यो हेर खंयच्याय व्हड इगर्जेंत आसलेल्या संख्यांच्या की चड आसा व्हड आसा कित्याक म्हळ्यार हो जागो देवान ताची महिमा आमच्या जिवितांत दाखोवच्या खातीर विंचून काडलेलो सांत आंतोनीक हांगासो पात्रोन करून ताच्या मुखांतर आमी आमची मागणी ताचे समोर दवरून ताची महिमा आमी पळय जाय आमी देखां जाय म्हणून हो जागो देवान विंचून काडलेलो त्या देखून ह्या देवाच्या येवजणेचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरून हांगासर तुमी आयल्यात हांगासर तुमी पावल्यात खंडीत जावन भावार्थांत मागात सांत आंतोन ताच्या मागणाचो आदार मागणांची ससाय आमकां दिता आनी खंडीत जावन देव ताची महिमा आमच्या जिवितांत दाखयतलो ताचें बळ ताचें सकत आमच्या जिवितांत दाखयतलो ह्याच भावार्थांत ह्याच विश्वासान आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेवया देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया आनी सांगाता आमच्या हर एकल्यांच्या त्या सावां खातीर गरजां खातीर कोणें सकट आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांच्या हर एकल्यां खातीर आमी मागया हे पवित्र रितींत म्हाका बाबान आनी भयणीनो फावो ते परे वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भगेवन सदांच अंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून
आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनांच्या देवा, तुवें पोतवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बाबरताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरास्रो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोबें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. दानियेल नबुकदनेझराक म्हणालो, राया, तुवें एक दर्शन देखलें, एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आनी एकदम परजळीत आसली. ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसतली. हे मुर्तीची तकली आपूट भांगाराची, हरदे आनी बावळे रुप्याचे, पोट आनी पेंकाट पितूळची, तिची जागलां लोंकडाची. तिचे पांय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासता
एक फातर कोसलोन येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो सुरो केलो. उपरांत लोंकाड, माती, पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळबा खळ्या वयल्या पोला भाशेन चुऱ्यान सुरो जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची खुणां पर्यंत उरली ना. पूण मुर्ती फोडलोलो फातर एक व्हड पार्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली. हें सपण. आतां आमी रायाक ताचो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया, सर्गींच्या देवान राजवट, पदवी, बळ आनी महिमा दिल्यांत. मनशाक, रानवट मोनजातींक, अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूंक तुज्या हातांत दिल्यांत आनी तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला. तूं ती भांगाराची तकली. तुजे उपरांत दुसरे एक राज उपजतले, पूण तुज्या राजा इतले व्हड न्हय. आनी उपरांत तिसरे एक पितूळचे आनी ते अख्ख्या संवसारार राजवट चलयतले. त्या उपरांत एक चवथे राज उपजतले, लोंकडा इतले घट. जशे लोंकाड सगळे फोडून ताचो सुरो करता, तशे ते राज पयलीं राज्यां फोडून तांचो सुरो करतले. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पांय आनी आकटें तुवें पळयले. हाचो अर्थ हो. राज फांटलेले राज जातले, पूण ताका लोंकडाची घडसाण आजून आसतली. देखूनच लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय. पांयाचे आकटे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटस राज अर्दे घट आनी अर्दे अस्कत जातले. तुवें लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयलाय. हाचो अर्थ हो. ही दोनी राज्यां लग्न संबंदान मिसळ जातली, पूण जशे लोंकाड आनी माती संदूंक जायना तशे ती राज्यां एकवटलेली उरची नांत. त्या रायांच्या काळार सर्गीचो देव केदींच नास जावचें ना तसले एक राज्य स्थापीत करतलो आनी हे राज्य दुसरे परजेचे अधीन जावचें ना. हे राज आदल्या सगळ्या राजांचो सुरो करून तांचो अंत करतले आनी ते सदांकाल तकतले. जशे कोणाचोच हात लागनासता दोंगरा वयलो कोसळल्ल्या फातरान लोंकडाची, मातयेची, भांगाराची आनी रुप्याची पूड केली म्हूण तुवें पळयले, तशें हें घडतले. वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयलां. सपण खरें आनी ताचो अर्थ होच. देवाचे उतर हे देवाचे हुडुपकार. Sasna
ताका महिमा दियाने वाखणा सासनाच्या ससना ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना तुम्ही आकाशनो सर्वेश्वरा वाखणा ताका महिमा दियाने वाखणा सासनाच्या ससना ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना मोडपो वैल्या उत्कानो सर्वेश्वरा वाखणा ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना सर्वेश्वराच्या पदव्यानो सर्वेश्वरा वाखणा ताका महिमा दियाने वाखणा सासनाच्या ससना ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना ताका महिमा दिया आणि वाखणा सासनाच्या ससना Alleluia, alleluia, alleluia. मोरा पर्यंत विश्वासी रवा म्हणता सोमी आणि हांव तुका जैतासो मुकुट दितलो Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तेदवा लोकां जोम्या मदले थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन ते सोबीत पत्रांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुनकार आयला म्हणटाले तोवळ जेजून तांकां सांगलें तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उरासो ना तसले दीस येतेले सकडी कश्ट लावन घालतेले तोवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो तो कडचो वेळ लागीं पावला म्हण गुर्त कसलो तोवळ जेजू तांकां सांगी लागलो कोणेय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा साबार जण म्हजे नांवी येतेले आनी हांवूच तो आनी नमेरलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात झुजां आनी काटकायां विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात ह्यो संगती घडा जैस पूण अंत तक्षण येवचो ना उपरांत तो म्हणालो राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज राजाचेर झुजाक देंवतेलें थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकंपण्यो जातल्यो दुकोळ आनी मारयेची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो देवाचे
उतर हे तुका क्रिस्ता मुखार बाबांनो आनी भयणींनो, आमी ह्या संवसारी सोबायेक सुलभेन आकर्शीत जाता न्ही गे. आमकां सगळें सोबीत जायचें, वस्तूर सोबीत आसाचें, आकर्शीत आसाचें, घर सोबीत आसाचें, आकर्शीत आसाचें. ताचे उपरांत सैरीक सोदता ना जाल्यार चेडूं पळोवंक सोबीत आसाचें, लक्षणाचें आसाचें न्ही गे. चरकोय पळोवंक सोबीत आसाचें. त्या देखून सोबाये फाटल्यान आमी वेता. सोबाय देवानूच दिली, तांच्या फाटल्यान वेचें कांय सूख ना. ह्या सोबीत रितीन आमची घरां बांदचें, सोबीत वस्तूर घालचें, तातूंत सूख ना. पूण सोबायेकच लबडून रावचें, सोबायच श्रेश्ठ म्हूण चिंतचें, तें सुखीचें. आमी असल्या एका हंताक पावचे की मनशांक पळयत आसतना, निजायक मनशांक पळयत आसतना देवान रचलेली सकट मनशां सोबीत, सकट मनशां सोबीत. आमी भायल्या कुडीच्या की सडीत कर्ण भितरल्या आत्म्यांक पळोवच्या हंताक आमी पावचे. देवान हर एकल्यान ते घाल्लो आत्मो आसा तो सोबीत, बरो आत्मो, सोबीत आत्मो घाल्लेलो आसा. तो जायते फावटी आमच्या पातकाक लागून मात्र मेळो जाता सोडल्यार, आमी मेळो करचो सोडल्यार, पूण आत्मो एज सच सोबीत. त्या देखून जायते फावटी भायल्या सोबायेच्या की आंतरीक सोबाये कुशी आमी चड मालवाल्लीं जावन आसूंक जाय. त्या देखून हे दिशेन मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमचें चिंताप आमी आटावंक आयची शुभ वार्ता आमकां आपोवणें दिता म्हणून हांवें म्हणयत. आयचे सुवार्थेंतलें वाचप मोठव्यान ताचो आमी नियाळ केलो जाल्यार ह्या सुवार्थेच्या वाचपाक ऑलिव्हेट डिस्कोर्स म्हणून आपयतात. ऑलिव्हेट डिस्कोर्स म्हळ्यार एक लांब शिकवण. ऑलिव्हेट म्हळ्यार कालें, ऑलिव्हेट म्हळ्यार मनशाचें नांव गे न्ही, ऑलिव्हेट म्हळ्यार एका दोंगराचें नांव, एक दोंगर. त्या देखून ही शिकवण जेजून ऑलिव्हेट दोंगरांत दिल्ली, त्या देखून ताका ऑलिव्हेट दोंगराची शिकवण म्हणून आपयतात. आनी जिओग्राफिकली भौगोलीक रितीन आमी पळयल्यार ऑलिव्हेट दोंगरांत जेरुसलेमाचें शहर करेक्ट दिसता. जेजू जेरुसलेमांत आसलो, आतां ऑलिव्हेट दोंगराक तो आयिल्ला आनी ताणें परत्यान ताच्या कश्टां खातीर, ताच्या मरणा खातीर ऑलिव्हेट दोंगराक ताणें वचोंक आसा. आनी आतां हांगासर ऑलिव्हेट दोंगरार तो आसता आसतना ताच्या बोवारी आसलेले ताचे शिस जावं पुरो या हेर लोक जावं पुरो आकर्शीत जातात. खंयच्याक आकर्शीत जातात? देवाळाच्या ते सोबायेक. पळयात ते कितें म्हणटात की म्हळ्यार देवाळा विशांत उलोवन ते म्हणटात सोबीत फातरांनी आनी दान आयल्या वस्तूंनी सुरंगार आयलां. कशें तें सुरंगार आयलां पळय, सोबीत फातर, सोबीत रितीन सुरंगार आयलां. आनी तो व्हड जेजू तांकां थंयसर त्याच वेळार एक शिकवण दिवंक आशेता आनी तो म्हणटा, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उर आसोना, तसले दीस येतले सकडी कोसळोन घालतले. त्या देखून
जें कितें ह्या संवसाराचें आसा सोबीत म्हणलेलें आसा ती सोबीत ती सोबाय ती शाश्वत न्हय, ती शाश्वत न्हय, ती उराना. आमी जाल्यार पळयता न्ही गे आमच्या चलत्या जिवितांत. आतां आमी ल्हान आसतना सोबीत आसा, तरणाटे आसतना आनीक सोबीत जाता, ताच्या उपरांत प्राय जाता जाता आसतना आमची सोबाय इल्लीशी वेता कितलें सोबीत आसल्यार. थोडी आनी कितें सर्जरी करून आनी काल इंजेक्शनां दिवन आनी कितें क्रीम सारोवन आनी कितें सेरम लागोवन आनी कितें करून पुरो थोडे फावटी हेमा मालिनी पुरो न्हय गे हेमा मालिनीक आनी पुरो पळयल्यार आतांय तरणाट्यां बरें तें दिसता. पयशे कितले करशिता ते देवा सर्वेस पर एकल्या करता ताच्या फाटल्यान तितले सोबीत दिसाचे जाल्यार. पूण एक दीस मेल्या उपरांत तेंत सेरम लागोवन आनी तेंत इंजेक्शन दिवन सोबीत आसा म्हणून दवरूंक जाताय घरा ना न्ही गे. फणांत तांकां देवेजेत पडटा आनी थंयसर तीं कुसोवन वेतात, कुसोवन वेतात. त्या देखून ही सोबाय आसता ती आळवण वेता. घरां जाल्यार इनॉग्रेशन दीस कितले सोबीत दिसतात म्हणून ना, ती मेंटेन केल्यार ओके. एक 3 वर्सांक एक फावटी पेंट घालून आनी मान कर्स केल्यार ओके, न्हय जाल्यार ताच्या उपरांत आमी पळयता न्ही गे. आनी ल्हान भुरगीं आसल्यार जालें म्हण्या न्ही गे. वणट्यो आनी पुरो स्लेट जावन बदलतात, वणट्यो स्लेट जावन बदलतात आनी थंयसर पुरो आनी दॅट इज ऑल्सो ब्युटिफूल न्ही गे, ब्युटिफूल. एक फावटी म्हाका तो उडास जाता तें खंय हांवें पळयलें गे वाचलें गे. आतांच्या दिसांनी खंय वाचलें खंय पळयलें म्हणून उडास दवरचें कश्ट. तशें म्हणटा आसतना बापायच्या बऱ्या एका कारार तो कालें गीच घालून आसलो, नवेंत कार. ताका राग आयलो कितें गे म्हणून, इतलें नवें कार ह्या बळशान कितें केलां गे म्हणून. ताच्या उपरांत ताका समा मारलें. पूण फाटल्यान वचून पळयता आसतना ताणें आय लव यू पापा म्हणून ताणें बरयल्लें. ताच्या उपरांत ताका दूख आयलें, दूख आयलें. कार कितल्या मोलाचें जाल्यार कितल्या सोबीत तें दिसता तरी तें एक दीस ताका एक गीट पडटाच न्ही गे, पडटा गे ना. डेंट येता गी ना, येताच कालें जाल्यार तशेंच आमकां दवरूंक जाय. थोडे फावटी दवरतात कोण ना पेंटींग आनी तें पुरो करून ओके, दॅट इज एनदर एस्पेक्ट. पूण तो म्हणटा त्या पुताचो मोग ताणें दाखयलो, ताणें व्यक्त केल्लो आपूट मोग, ताका मोल बांदूंक जाताय, ताका मोल बांदूंक जायना. त्या देखून ती भितरली गजाल, ती आंतरीक गजाल, ज्या संगतीक हांवें मोल दिवचें ताका हांवें मोल दिवचें न्हय, त्या भायल्या त्या काराक मोल दिवन गरजेचें होकडावचें तें सारकें न्हय. जायते फावटी आमच्या चलत्या जिवितांत कितें जाता की म्हळ्यार मगळ भावन भयणीनो हेंच जाता. कित्याक म्हळ्यार भायल्या त्या सबायेक आमी लपतून, भायल्या संगतीक आमी चड महत्व दिवन कितें गरजेचें आसा, कितें आंतरीक आसा तें आमी होगडायता. आनी त्या देखून जेजू हांगासर तेंच म्हणटा जें कितें देवाळ तुमी पळयतात, जें कितें देवाळ तुमी देखतात ताचेर एक फातराचेर एक फातर उरचो ना, तसले दीस येतले म्हणून. चरित्रेक आमी फाटीं गेल्यार कितें पळयता, जेजू मरोवन हांव चिंता 40 वर्सांनीच रोमांकार येतात आनी जेरुजलेम टेंपलाचेर धाड घालतात. जावं पुरो 78 कोण ना 78 सगळें देवाळ कसलोन घालतात. फातराचेर एक फातर सेत उराना. जेजून जें कितें प्रवाद करून सांगलो तो प्रवाद सच जाता. भिरांकूळ कस येतात. कितल्यागी जुदेवांक थंयसर जिवेशी मारतात, मिलियन जुदेवांक जिवेशी मारतात. तसले दीस आयल्यात. सोम्यान सांगलेलो तो प्रवाद सत जाला. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आतां ह्या जेजूच्या प्रवादा मुखांतर आमकां शिकोवंक आसलें आनी एक लिसांव आसा, तें गरजेचें. तें कितें म्हळ्यार जावं पुरो जुदेवांक
जेजूच्या काळार आनी तशेंच जेजूच्या काळा पयलें टेंपल म्हळ्यार केवल एक आमच्या बरी काले उंट्यो आनी इल्लेशें डेकोरेशन न्हय. तांकां कितें म्हळ्यार तांकां टेंपल म्हळ्यार तें खंयच्याक प्रतिनिधीत करतलें म्हळ्यार संवसाराक प्रतिनिधीत करतलें. त्या देखून संवसारांत कितें सगळें आसा जावं पुरो दर्यो पितुळेचो दर्यो त्या टेंपलांत तांणी पिंत्रायिल्लो आसलो. ताचे उपरांत जें कितें आमी पळयता स्टार्स सन मून आनी कितें कन्स्टलेशन कितें म्हणटात तें पुरो थंयसर देवळाच्या वयर पिंत्रायिल्लें. ताचे उपरांत देवळाक एक पडदो आसलो. आमी जाणां जेजू कुर्सार मरता आसतना देवळाचो पडदो कितें जाता फाळटा तो विंगड जाता फुटता म्हणून आमी वाचता. तशें म्हणल्यार पडदो कित्याक रेप्रेजेंट करता पडद्या इशीन आसलो आमचो संवसार अर्थ तिशीन आसलो सर्ग म्हणून थंयसर रिप्रेजेंट तो अर्थ. त्या देखून एक देवाळ म्हळ्यार कितें देवाळ म्हळ्यार एक मिनी संवसार समजलें गे मिनी पृथ्वी. इट रिप्रेजेंट्स द एंटायर युनिवर्स इन मिनिएचर म्हणून आमी म्हणयत इंग्लिशान म्हणचें जाल्यार भोव अपुरबायन घालयत. टेंपल इज नथिंग बट युनिवर्स इन मिनिएचर. त्या देखून थंयसर ह्या प्रवादा फाटल्यान आनी एक अर्थ कितें म्हळ्यार कशें हें देवाळ संवसार प्रतिनिधीत करचें तें देवाळ कशें तें नास जावन गेलां गे तशेंच संवसारय एक दीस नास जातलो अंत्य जातलो. त्या देखून जें कितें तुमी पळोवन आसात देवाळाची सबाय सोडया. आतां देवाळांत आमी ह्या संवसाराक आयल्यार ह्या संवसारांत ती सोबीत संगत्यो आसात. बऱ्यो संगती आसात. आमच्या दोळ्यांक आकर्शीत करच्यो संगती आसात. जावं पुरो मोतयां जावं पुरो भांगर. आतां भांगाराची रेट कितली वाडल्या न्हय हें तुमकां कळीत आसा. आतांच्या दिसांनी काजार काडचें म्हळ्यार बारीक कश्ट. आनी थोड्या फावटी अशें जाता की चरक्यांक चेडवां मेळनात आनी चरके काले म्हणटात म्हळ्यार तुमी तुमच्या चेडवाक दिल्यार पुरो मागीर पुरो भांगर मोदी आनी कितें पुरो आमी घालता म्हणून. आतां तें सांगूंक की बे न्हय गे तें एक बसवणी दिवं की बे म्हणल्यार बरी रेट चडते आसा. पळय कितल्यो संगती. ताच्या फाटल्यान जेजू म्हणटा आमी गेल्यार थंयच आमी उरल्यार उडास दवरा हें सगळें नास जाता. हें केदळ नास जाता आमकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार हांगासर जेजू सुवातेन तस म्हणटा अंत्य तक्षण येवचो ना. पूण मोगाळ भावान बेनिनो आनी एक अंत्य तो केदळ येता आमकां कळना. तो कोलो अंत्य आमचोच अंत्य न्हय गे. आतां हांव हांगा रावन उलयतां वय फाल्यां हांव हांगासर आसा म्हणली गॅरंटी म्हाका कांय दिवंक जायना तुकांय दिवंक जायना कोणाय कितें दिवंक जायना. एक संगत कितें गे म्हळ्यार मोगाळ भावना बेनिनो ह्या संवसारांत आमी कितलें पुंजयल्यार आमी कितलें दवरल्यार कितलें बांदल्यार इल्लें तरी आमकां व्हरूंक जाता गे. कांय व्हरूंक जायना न्हय गे. आमी व्हरचें म्हळ्यार आमकां गेल्लें तें एक वस्तूर मात्र आमचे कोंती आमच्या हातांत काडटात की दवरतात म्हाका गुर्तून आसा हांवें पळोवन ऑब्जर्व करून. भांगार एक कुडकोय दवरिनात न्हय गे. दवरता ते भांगार काणाचें जाल्यार आसा पळय तें काण पुरो आमी दवरता तिका काल्याक न्हय गे. ताचे उपरांत भांगारा खातीर कितलें झगडतात तें देवाक करता. तिची चेन आसली खंय गेल्या म्हण गोत्त ना खंय दवरल्या म्हण गोत्त ना. पोर एकलीं आयलीं खंय तावगे हांगा पद आमची माय सरली. ताच्या उपरांत आमी तिचें भांगर तिणें बँकांत दवरलें फादर. आमी गेल्ल्या बँकाक
आनी बँकाक गेल्ल्या वेळार तिची एक चैन नंतर ना ती खंय गेल्या कोणाक दिल्या म्हणून गुर्तच ना ती बँकाकारांनी काडल्या गे म्हणून गुर्त ना खंय गेल्या गे म्हणून ती चैन ताच्या उपरांत सगळें गुमान सगळें उलोवन त्या चैनी विशांत सोडल्यार मेल्ली गेली तिच्या विशांत आनी म्हयन्यांच्या मिसा वेळार आनी वर्साच्या मिसा वेळार हांवें म्हणचे मस्त जाणां पुरब्यान मोग करचें आसात तें थोड्या पटी थोड्या गजालीन तशें जावचें आसा त्या देखून म्हाका भावनांनी पिनून कांय व्हरून आमी वचना त्या वरवीं सगळें जाता सोडल्यार आनी कितें फरमास आनी कितें घुसपट जाता सोडल्यार बरें जायना त्या देखून म्हाका भावनांनी पिनून हांगासर जेजू आमकां म्हणटा असल्या भायल्या आकर्शणांक थंय वचनाकात एकच तुमचो अंत्य बेगीन येता ह्या संवसाराचो अंत्य बेगीन येता वी डू नॉट नो पूण अंत्य येता वय म्हजो अंत्य डेफिनेटली येता आनी संवसाराचो अंत्य देवान सांगला जाता म्हणून वी बिलीव कित्याक म्हळ्यार जेजूची उतरां देवाळा विशयान सांगलेली ते सत जाल्यांत जाल्यार ह्या संवसारा विशयांत ताणें सांगलेलें कड्डी संसत जातलें त्या देखून म्हाका भावना बेनिनो हांगासर आमकां देवाचें उतर कितें म्हणटा गे म्हळ्यार न्हय आमी भायल्या सोबाये थंय लब्धोन आसचें ताच्या फाटल्यान वचचें बदलाचें कितें गरजेचें आसा आंतरीक आसा आत्म्यान संबंद जाल्लें आसा थंय आमचें चड गमान दिवन आमी जियोवचें हाच्या पयल्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार दानियेलाच्या पुस्तकांच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर 4 राजा विशांत उलयलें आसा थंयसर कितें सांगलां म्हळ्यार सकट राज्यां आळवण येतली आनी एक मात्र राज कितें जातलें म्हळ्यार ल्हान फातोर कसो तो त्या दानियेलाच्या प्रवादीच्या पुस्तकान ल्हान फातोर वाडोवन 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 व्हडलो जातलो तें जावन आसा देवाचें राज आतां पळया सगळ्यांची राजा राय खंय आसात न्ही गे आतां किंग चार्ल्स आसा गे थोड्यांक तो आसा गे ना गे म्हणून तें गुर्त आसा गे ना हां क्वीन एलिझाबेथ आसली न्ही गे क्वीन एलिझाबेथा उपरांत ती मस्त 99 वर्सां कितें घेवन आसल्या पळय ताच्या उपरांत आतां किंग चार्ल्स आसा ताच्या उपरांत थोड्या तांच्या भुरग्यांनी आनी पुरो किंगशीप पुरो सोडून आनी खंय ते गेल्यात कित्याक म्हणल्यार तांकां कोत्ता आमकां मेळना म्हणून आनी किंगाचो अधिकारी कांय व्हडलो न्हय खाली फॉर द नेम सेक मात व्हडलो अधिकारी ताका ना पळय पूण जें कितें दानियेलाच्या प्रवाद्यान तोवळ सांगिल्लें आसा देवाचें राज बाळतलें म्हणून पळय आतां देवाचें राज सगळ्या संवसारांत तें विस्तारलां कातोलीक नातलेले क्रिस्तांव नातलेलो खंयचो एक गांव आसा गे एक जागो आसा गे ना तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावन आनी बेनिनो बाळूंचें देवाचें राज मात्र त्या देखून संवसाराच्या राजाक लब्धवच्या चड देवाच्या राजाची जावं देवाच्या राजाक लब्धवन आमी जियेत आसतना आमी निजायकी बाळटा कशें देवाचें राज बाळटा तशेंच देवाचें राज आपणाचें करून घेतलेल्यांक देवाच्या राजाचें जावं जियेतल्यांचें जिवीत त्या राजा सवय बाळटा त्या देखून तशें जाल्यार बाळटल्या जिविता कुशी आमचें गुमान दिवं आमचें मन दिवं आनी त्या दिशेन आमी वावर करूंक हें देवाचें उतर आमकां आपयता आसतना म्हाका भावन भयणीनो तसलें जावं जियोंक आमी सदांच प्रयत्न करच्याक फुडें सरच्याक हें आमच्या मनान सदांच आमी दवरच्याक आनी हे रितीन आमच्या जिवितांत आमी दाखोवच्याक देव आमकां आदार दिवं दी कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया मोगळ बाबान आनी भयणीनो संवसारांत आसलेली आमी देवाच्या राजाची जावं देवानच आमकां आदार दिवचो तर तो आदार मागून आमची प्रार्थना ताच्या समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन वरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहिबाक गोवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या दाट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशें बगार
तुझ्या पुता जेजूच्या स्वार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर, सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। हांगासर जमलेल्या तुझ्या मोगळा सांत आंतोनीच्या भक्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल। तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे हस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल। सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी। फुडें जावंक आसची सर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। घडी बरी मौन रवया, आमचे दोळे दंप्या। बाबरतान विश्वासान ज्या गरजां खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसां, जो आदार मागून ह्या पुंतळार आमी आसां, ताचो आमी उगडास काडया। आमच्या कुटुंबांच्या सन्यांत कितें गरजो आसा तसोय उगडास काडया। जायत्या जाणांनी म्हजे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा, तसोय हांव उगडास काडटां, ताच्या पासत मागतां। सर्गेच्या भोवमगाळ बापा, ह्या संवसारांत यात्रेक जावन आसलेले आमकां आमच्या ह्या पैणार तुजो सांगात आनी तुजो आदार तूं दिताय। कशें सर्गांच्या राजान आमचें जिवीत संतोशाचें शांती समाधानाचें जाता, तशेंच ह्या संवसारांचें जिवीत तूं संतोशाचें समाधानाचें जायचें म्हणून आशेताय आनी आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या समस्यांत तूं आमकां आदार दिताय। ह्या विश्वासान तुजो आदार आमी मागला आसता आमचें जिवीत तें शांतीचें, समाधानाचें, समृद्धीचें, बरेपणान भरलेलें कर म्हणून आमी मागता। हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान, आमेन। म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं। देवा आमच्या सर्गेच्या बापा, भाग्यवान पदवाच्या अंतोनीच्या नोवेना दिसा कुशेन आमी तुका वो यज्ञ समर्पिता। ताजे शिकोवन घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता। हे आमचें समर्पण तूं स्वीकार कर, तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती
सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वैरश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शास्त्रणांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंतोनी तुझ्या भक्ताच्या माना हो नोवेनाचो दीस संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताजे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताजे शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुम्ही समेस्त केयात आणि खायात ही मुजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेच परी जवान जतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताचे काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या पक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्था सो गुड परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आमचे गवळी बापा
आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. हांव पार मरिये देवाचे मे संगाती भगवंत सुसे तुजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणां सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कुशे सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या शितांव तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमच्या एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचें पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणाका पयल्यान ती नीज जावन सुभागी. सोम्यान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा, जेजू आमचो जिवो गुंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवं आनी प्रिती मोगाच्या कारणांनी तें फाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या 9व्या दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची होडुका केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां ताच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत. सुमार 350 वर्सांची दीर्घ आनी लांब चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा. तो वळतावन ह्या दिसा बरेक ताची ससाय सोदून ह्या थळाक आयिल्ल्या भक्तिकांक सांत आंतोनीन ताच्या मागण्याचो ताच्या विनवण्याचो आदार दिवन भक्तांच्या जिवितांत व्हड कृत्यां केल्लीं आसात. आयच्या दिसा ह्या विश्वासान ह्या तळाक आयिल्ल्या तुमचे पासून ते सांत आंतोन विनंती करून दी आनी जो मागण्याचो आदार सोदून तुमी हांगासर आजार आसात तो आदार तुमकां बेगीनच फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत मागण्यान तुमचे पासून मागतलो, म्हज्या मागण्यान तुमचो उगडास काडटलो म्हणून हांव म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा आनी सोडून 1 म्हयनो मात्र 25 दीस मात्र ह्या जुबल्यावाच्या उरल्यात. ह्या दिसांनी ह्या पुंतळाची भेट करूंक हें पुणशेत तुमचे भेटेक सदांच उक्तें आसा. तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत आंतोनीच्या 9 हांगासर आसात. 9 दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंत शारादान 11 वरार मीस उपरांत 9 आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. कोणाक आराधनाक वेळार येवंक पावोवंक जायना तसल्यांक आमी तें आराधन रेकॉर्ड करून आमच्या श्रायनाच्या यूट्यूब चॅनलार आमी घालता. तुमी तें आराधनांत आयकून तें भाग्य घेयत. हर एका आयतारा सकाळीं हांगासर 10:30 वरार मीस आसा. ह्या पुणशतांत हेर सवाय भक्तिकांक मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार सुरवेर कळयल्यार जोगती मांडवळ आमी घालता. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बिंतिन्यो, सांत आंतोनीचे ल्हानवडी म्हाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल डायरी, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. सांगाता क्रिसमस लागीं आयिल्लें. आज 25 तारीख, येवच्या 25 तारखेर क्रिसमस जाता. त्या देखून क्रिसमसाक क्रिब्बाक आनी सांगाता क्रिसमस ट्रीक संबंद जाल्लें डेकोरेशन आमी हांगासर हाडून दवरलेलें आसा. त्या देखून ह्या सकड वस्तूंची खंयच्याय वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत स्टॉलाक तुमी भेट दिवं. मिसान दिवंक कोणाक आसन जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. 9 आनी हेर दिसाच्या मिसाक तास रुपये 300. 9 दिसा मुर्दो मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची योजना जायतीं हातीन घेवंक आसात. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें योजना आसा निर्गतिकेच्या आश्रयाचें येवजण. ह्या दिसांनी रेंव मेळना देखून आनी केदाळा सुरू जाता म्हूण गुंतूना डिसेंबरांत सुरू जाता अशें म्हणटात. ताचे उपरांतच ह्या रावयलें काम आमी बरान आमी सोंपयता. डिसेंबरांत सोंपयचें म्हणून आसलें पूण मेटिरियल्स मेळनासलेल्या वरवीं हें आमच्यान करूंक जावंक ना. पूण जाता तितलें बेगीन आमी हें येवजण पदां पावयतल्या. ह्या योजना मुखांत्र दुर्बळ्यांतय धाकट्यांतय जेजूक पळोवन ताचे सेवेक लागचो इरादो. ह्या वर्त्या मिसावांत कोणायकय वांटो ह्या आमचे सगळे हात मेळोवंक आसात जाल्यार तुमचे कुशेचें दान दफ्तरांत तुमी दिवयेत. हे दिशेन विवराटापची मनावी पत्रां आमचे लागीं मेळटात.
ती तुम्ही घेवयेत विवर जोडयेत आनी हेरांकी दिवन तांचे तावने ह्या बऱ्या कामाक दान लाभाशें तुमी प्रयत्न करयेत. ह्या वर्सा फेब्रुवारीचें फेस्त रेलिकेचें फेस्त आमी 17 तारखेर मंगळारा ह्या पोंतळार आमी संभ्रमता. फेब्रुवारीची 15 तारीख आयतार येता जाल्ल्यान पवित्र सभेच्या नियमा प्रकार आनी पवित्र सभेन ती केदाळा थोडीं फेस्तां सोडल्यार आयतारा आयल्यार ती ताच्या फुडल्या दिसा घालतात. तुमी पळयल्यान जावं पळोवन जायती ही पवित्र सभेची देवस्तुतेची एक मांडावळ एक रूल. त्या रुलीक गौरव दिवन आमी कितें करता म्हळ्यार सोमार घालच्या बदलाक आमी त्या मंगळारा घालां. कित्याक म्हळ्यार मंगळार सांत आंतोनीचो दीस आनी सोमार आमी फेस्त दवरल्यार आतां मंगळार आमकां कस बगतात इमिडिएटली नोवेन करूंक आनी सांगात कितलो जावन येता कितें तें पयलें घुसपट जाता देखून ह्या वर्सा फेब्रुवारीचें फेस्त फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर आसतलें. आतांच तुमकां 2 म्हयन्यां पयल्यानच तुमकां ह्या फेस्ताक आपोवणें हांव दिता. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो सगळ्यांचो उपकार भोगता. संगीत दिला लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळे, किर्तनां गावंक कुमोक करता रिना मेंडोन्सा आनी गायनां गावंक कुमोक करतात फिलोमेना टिचर आनी रोजी बस्तूर फ्रिगजीची. तांचो सोमेस तांचो उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. आनी तशेंच जेवण वांटूंक आनी हेर रितीन आमकां सेवाक दिवच्या सर स्वयं सेवकांचोय उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. आमी सोमेस्तां उबी रावया. नोवेनाचें गीत आमी गावया आनी अशें नोवेन आमी सुरवात करया. पान नंबर 16 नोवेनाच्यो मागणें सांगात आमी भक्तीपणी म्हणया. हे वर्त्या संत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी स तरांच्या वासाची पिडा पयस सरता म्हणून उगडास कर. तुज्या मारी फातपिडेसां भलायकी मेळटा. उसांबाल दर्ये थंड जातात. बंदिवानाचे सांकळे तुटून पडतात. तोटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात. ल्हानबोड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास सरन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पात्यांनी तुजेर दबोवन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्ट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांत पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी आमी मागता. एक घडी बरं सांत आंतोनीच्या मजतीन देवातान मेळिल्ल्या उपकारां समी उगडास काडया आनी ताका आमी अर्गां दिवया. प्रत्येकान फाटल्या दिसांनी एकलो भाव आयिल्लो. ताका पिडा सुकुली म्हण नातुली जायतो पिडेस्त आसलो. हांगासर सांत आंतोनीचे मजत मागल्या उपरांत ताची पिडा संपूर्ण बरी जाल्या. तो बरो जाला. तितलें मात्र न्हय ताचो कोर्स संपोवन आतां ताका बैला गांवांत काम जाल्लें आसा आनी बेगीनच ह्या म्हयन्या भितर तो बैला गांवांत ताच्या कामा खातीर वेता. तशेंच वामाद बदवतावन एक कुटुंब आयिल्लें. फाटल्या 5 वर्सांत हांव 5.5 वर्सांत हांव तांकां भुरग्यांचें देणें नातलें. ह्या पंतळाक येवन सांत आंतोनीची मजत मागून
भुरग्याच्या देण्या खातीर ताणें मागिल्लें आनी देवान तांचें मागणें आयकलें आनी 5.5 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें तांकां फावक जालें. तशेंच काम मेळिल्ल्या खातीर बरी सरीक मेळून काजाराचें कार्य बरें जाल्ल्या खातीर आनी असल्या जायत्या उपकारां खातीर अर्गां दितात. सांत आंतोनीचे मजतीन मेळिल्ल्या उपकारांचो उगडास करता आसतना ताच्या मजतीन आमच्या जिवितांत व्हड कृत्यां जातात म्हणल्यार विश्वासान आमची त्या सवान ताच्या पांयां तळी दवरया. ताणें आमच्या पासत मागून व्हड कृत्यां देवाची आमच्या जिणेंत करच्या खातीर पाठ दूख गूण जावचे खातीर बायरेन इस्रायल जर्मनी असल्या गांवांक विजा मेळचे खातीर BP आनी शुगर बरी जावचे खातीर कुटुंबांत शांत समाधान आनी माया मोग आसच्याक भुरग्याचे देणें मेळोवंक बऱ्या घराण्यांचे बरी सरीक मेळोवंक स्वंत जागो आनी घर जावंक घरचे रीण फारीक जावंक बर्थ सर्टिफिकेटेर नांव सारकें जावंक वेपार बरो जावंक मोतीची पिडा गूण जावंक बरें कंपनीन काम मेळोवंक भुरग्यांनी परीक्षण बरें करून शिकोवंक बरे अंक आपणावंक भुरग्याचें प्रसूतपण बऱ्यान जावंक नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक बेंगलोरांत बरें एक घर मेळोवंक ड्रायव्हिंग लायसन्स बेगीन्स मेळोवंक पायल्स आनी कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक जाग्याचे समस्ये निवारूंक जागो आनी घर बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक तकली दूख आनी पांयां तळटां फुलोवप गूण जावंक पांयांची सर्जरी बऱ्या रितीन जावंक गॅस्ट्रीक आनी पेंटाची दूख गूण जावंक घराक करंट मेळोवंक आमाल पियेवण्यांत सुटका मेळोवंक चिंतलेलें काम बऱ्या तरान जावंक घर जावचें काम बऱ्या तरान जावंक हात दूख गुमटी दूख गूण जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक आंगार आसलें दोवीकतां गूण जावंक बर्थ सर्टिफिकेट बापायचें नांव सारकें जावंक SSLCन बरें अंक मेळोवंक भुरग्याचे हट आनी राग पयस जावंक भुरग्यांनी मोबायल एडिक्शनांतल्यान भायर येवंक शेळ कोंकली नाक ब्लॉक जावंचे शिंको गूण जावंक कुडीची मोटाय आनी जडाय उणी जावंक कोर्ट केस बेगीन इत्यार्थ जावंक भुरग्यान तोंडाक बोट घालची सवय सोडोवंक रातची बरी न्हीद पडोवंक घरांत सदांच मग्न करूंक काळजाची पिडा गूण जावंक थायरॉयड पिडा गूण जावंक कामांत प्रमोशन मेळोवंक आनी सांबाळ सडीत जावंक दोळ्यांची दिश्ट बरी उरोवंक पासपोर्ट रिन्यूवल जावंक BSc नर्सिंग एग्जामांत बरे अंक जोडोवंक MBBS सीट मेळोवंक जर्मनीची लँग्वेज परिक्षा बऱ्या अंक्या सवें पास जावंक इंग्लीश लँग्वेज IELTS शिकोवंक आनी उत्तीर्ण जावंक किडनी समस्या पयस जावंक विजा रिन्यूवल जावन बरें काम मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक हातबंद सांबाळ मेळोवंक काजार जावंक मौन करूंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक कॅनडा आनी असल्या गांवांक वचोंक सोदतल्यांक बेगीनच वचोंक जावंक आनी असल्या आमच्या कसकी गरजां पासत पेल्याच्या गरजां पासत एक घडीभर मौनपणी मागया. सांत आंतोनीच्या विनवणेचो आदार मागून आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनती कर खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदांकाळ तुका हकलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर आमेन. पिडेस्तां खातीर मागया. आमकां भलायकी मेळचे खातीर भलायकी आमचे कुडींत उरचे खातीर पिडा आमकां लागीं सरणा जावचे खातीर आनी कोण पिडेस्तां आसात तांकां सुटका पिडेतावन मेळचे खातीर भुरग्यांची ऑटिझम पिडा आनी हेर पिडा पयस वेचे खातीर आमी मागया.
सोम्यांचे नावे आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससान देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपा सांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे ताण पयस कर तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यान तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंतान तुनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडोली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं रेडिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया आमचे तकले आमी बगोवया सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो उबे रावया आमी संकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमगाळ बापा तुज्या उदार मनान आनी तुज्या उदार मन भक्तिकांक दिवचे मुखांत्र तांच्या उदार मनान आयचें जवान ह्या पुंतळार सेवचें तें भाग तुवें आमकां फावो केलां ह्या पासून तुका मेहरगान दिता आसतना सदांच तुज्या जतनेचेर आमी विश्वास दवरून बरवशान आमी जियोंक आनी सांगाता ह्या जेवणा वरवीं आमी कुडींत भलायके वंत जावन वाडोवंक आनी जर भलायकेचें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसा तें भरती जावंक आनी सांगाता हें जवान जाणीं दिलां तांच्या जिवितांत आनी केतूची कृपे बेसावां भरपूर मापान ताणें अनुभव करूंक हें जवान आनी हें जवान सेवच्या आमकां आनी हें जवान दान दिल्ल्या सर दानींचेर तूं आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन कृपे निवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या आसमानांतली बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.